गवारेड्यान निकतोच बेतोड्या एका मनशाचो बळी घेतलो, तरीकूय रान खातें झमोच काडटाना दिसता. कित्याक तर काल सांजे परत एक फावट गवारेडो रस्त्यार बिंदास भोंवताना दिश्टी पडलो. कसलोच दरबंद नासलेल्या रानवटी जनावरांक घेवन लोकां मदीं भंय पाताळ्ळा. फोंड्या बरोच लोक रातचे शिफ्टीक कामाक वयता. रातच्या वेळार अचकीत गवारेड्यान गांठलो आनी हल्लो केलो जाल्यार कोणाक कांयच कळपाचें ना. बिबटे गांवांत येवन धुमाकूळ घालून वयतात. रान खात्यान कसलीच पावलां उबारिल्ली दिश्टी पडना. आतां रानवटी गव्यान एकाचो बळी घेतलो, तरीकय रान खातें सुशेगाद रावल्ल्यान लोकां मदीं भया बरोबरच तिडकय पातळ्ळ्या. हय, काल जो म्हाका लागून आमचो व्हिडिओ घातलो तो म्हाका घरांतल्यान कामावयल्यान सुट्टा आसतना पळयलो हांवें. पळयतकीर सारकें ते आमच्या दारानूच ते पळोवन म्हाका आनी भंय. हे सायडीन ते सायडीन पळयत सामको जाग मागीर कुत्रे का भुकना काय ना, आमच्या गवराड्याक भुको बी ना. आनी हे सायडीन पळयत सगळे कडेन हे सायडीन येयलो ते लायटी आहा म्हण मातसो उजवाड तरी मातसो, म्हणजे उजवाडाचें कळटा तेजी हायट बी व्हडली न्हू गवराड्याची. लायटी पेटना ह्यो पेट्टा, रातच्यो पेट्टा म्हणून बरें मास्तुकी म्हणटा येवपाक वचपाक बरें पडटा आमकां. तूं नायटीच्यान येता? हय, नायटीक आसता कामाक येता आसतना काल हेचो व्हिडिओ पळयलो आनी भंय दिसपालो. कित्याक थंय ते पूण ह्या वाठाराक आनी केन्नाय तुका दिसूंक ना अशें येतना? दिसता, खूब फावटी दिसला. कोर्सान दिसला आमच्या कोर्सान दिसून हांव कसो धांवला परत हे सायडीन शिवाड आहा, हे वाटेन येवपाक मेळटा त्या सायडीच्यान धांवला. खूब फावटी जालें. रानवटी जनावरांच्या अधिवासाचेर मनशान अतिक्रमण केलां. दोंगर जमनी बिल्डर लॉबीच्या घशात घातल्यात. देखून खाण मेळोवपाक उदकाक म्हण बिबटे गवेरेडे गांवांत येतात. ह्या जनावरांचो बंदोबस्त केलो ना जाल्यार मनीस आनी रानवटी जीव असो संघर्श चालूच उरतलो आनी तेतून मनीस बळी वचत रावतलो. हो भंय ह्या वाठारांतल्या लोकांक सतावपाक लागला. उदकाचो सोर्स नासल्या कारणान हे लोकेलिटीक येता. हे वयल्यान देंवता. आतां कितें जालां, आमच्या हांगा 2-3 कडेन रिटेनिंग वॉल बांदल्या. हायवे रोडय जाला. हायवे रोडा प्रॉपर ताका एनिमल पॅसेज ना, तेजे कारण ते खंयच्या तरी दुसरे कडेन वचून ते उदकाचो सोर्सा कडेन वता. ते आमचो हो जो बेतोडा रोड आसा पळय तो क्रॉस करून ते वता. हांवें खूब फावटी पळयल्या तांकां. पूण जे आतां ह्यो काल जो इन्सिडंट जाला तो अनफॉर्च्युनेट आसा. तो म्हाका दिसता जो सांजच्या वेळार 6:30 सुमार जे तेंचो देंवपाचो टायम आशिल्लो पळय, तिचो कितें तरी हो तो मनीस मेळ्ळा आनी तेणें ताका उडयला आनी तो तेतून बाबड्याचो नाग जीव गेला. पूण हे जावचें न्ही म्हणून फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान खंयच्या तरी उदकाचो सोर्स तांकां वयर रानाकच तयार करचो अशें आमकां दिसता. आज विशय असो आसा की गवरेड्याचो, कारण पयलींच एक इन्सिडेंट घडला आनी तितूंतल्यान एक बाबडो दिनेश गावडे ताका मरण येयलें गवरेड्या खातीर. अशें कालूच आतां सद्याक तशें तर आमचे बोंडबगार एक दिसाचे गवरेडे येवपाक लागले. काल सांजचे 5 सुमार हे घरा कडल्यान असोच तो एक सिंगल आयलो तो गवरेडो असो धांवलो असो येयला. पूण त्याच जाग्यार समजा कोणी जर भायर बी आशिल्लो जाल्यार ताका तर थंयच्या थंय काबार करता येयले. म्हणजे फॉरेस्ट कितें करतात आमी हांवें काल तो व्हिडिओ काडलेलो पळय तो गवरेड्याचो, तो हांवें काडलेलो. हांवें कित्याक लागून काडलेलो की हे प्रेस माध्यमाच्यान तरी तांकां जाग घेवन म्हणून, कारण आमच्या गांवांत गवरेडे भोंवता दिसाचे. एक तर आमचे दिसा भोंवतले पळोवन रातचे भोंवल्यार कोण पळयतालो ताका. गेले 2 वर्सां जालीं तुमचे हो ऑक्टोबर 2024 म्हाजी चुलत काकी पिड्यार जाल्ली. गवरेड्यान मारले तिका. पूण तेजे नंतर तिणें स्ट्रेंज मारले होते वयर, पूण ताजो उपयोग कांय जालो ना. आनी परत ते फॉरेस्टाचे कोणूच कर्मचारी सुद्दां येना हांगा पळोवपाक. कोणूच येना. आनी आमी तेजे नंतर म्हाका 5:30 स कित्याक फॉरेस्टाचे कर्मचारी येवन हांगा पळोवन गेल्या. पळय जाल्यार तो आशिल्लो खंय, हे तर डोंगरार आशिल्लो थंय. हांव तेजे फाटीं लागपाक कारण कितें की म्हाजी थंय चुलत काकी रावता आनी एक काकी आहा ती जाणटी आसा. मग तिचे बी ती भायर आसल्यार तिच्या आंगार बी वसत म्हणून हांव तिका जागोवपाक लागून आनी व्हिडिओ काडून हांव तेजे फाटल्यान धांवल्लो काल. फॉरेस्टाचे काल येवन गेले पूण आयज पर्यंत परत ते इन्क्वायरी करपाक येवना. आतां तो हांगा खंय आसा लागीं आसा ते गवरेड्या एकटोच भोंवतो सिंगल. म्हणजे रातचे हांगा लोकांक आसा कारण जी एक लायट बी आसा स्ट्रीट लायट बी बंद जायत न्हू जाल्यार कांयच कळना. तोय काळो आनी काळोख जावन न्हू गवरेडो काय बैल म्हणटा कांय वळखपाक येना. येदो मोठो आहा तो. गवरेडे हांगासर चालू येता म्हणटा. चालू गवरेडे आसता हांगा. तुमच्या एरियेन जर रस्त्या सायडीन कचरो उडयता. आतां त्यो म्युन्सिपालिटी एक कचरे उडयतात थंय. आतां नाका ते वस्तू हाडून ते उडयतात. ते गवरेडे म्हाका दिसता त्याच वासान बी येवंक शकता. कारण हे म्युन्सिपालिटी आमी 1000 फावटी सांगले बाबा, आमी प्रेस माध्यमाच्यान सांगलें तांकां, तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगलें की बाबा ते तेंचे कितें तरी कराक म्हणून म्युन्सिपालिटी. आयज पर्यंत म्युन्सिपालिटी कांयच करिना. ते हाडटा कचरो उडयता आनी ते वासान ते म्हाका दिसता जनावर तेंच्या वासान लागून आमकां बोंडबाकारांक त्रास करता.